Hello friends, good morning and welcome back to my YouTube channel. सगळी कशी आहे? बरी आहे? सगळं तुम सगळी बरी आहे म्हणून हांव ह्या बरो आनी हांव थंयसर आसा जायन आतां उठलो. एक्चुअली आज गुड मॉर्निंग म्हळ्यार गुड मॉर्निंग जायन गेली. आतां आमी जाली 12:15 जाले. आयज हांव उठलो लेट, 12:05 उठलो हांव आनी आतां फ्रेश बी जायन आतां आतां आयला. मागीर असली कामां लेट उठपाचें, केन्ना केन्ना बेगीन उठलो जाल्यार बेगीन उठलो, नाजाल्यार एका पासून उठता एक एक फावटी. सो ते आतां उठलो आनी आतां हांव आतां ते आमी चाय हाडलो आहा, भाजयांनी हाडलो आहा आनी आतां तीच पिवपा वयता. च्या पिता कित्याक आतां 12:15 जालें. सो आतां च्या पीत म्हणल्यार तें जेवपाना मागीर तें आतां च्या पिता जाल्यार मागीर जेयना. सो चोया चाये कडेन जें कितें हाडलो म्हणटा तें चोयता आनी दाखयता तुमकां कितें हाडटा तें आमी. ते ताम हाडल्या भाजी, ते लस्सी हाडलो आहा मस्त आनी ते ब्रेड. सो चाये कडेन आमगेलें. सो आतां च्या पिता आनी मागीर चोया. आतां ते आज आमी काडलो आहा मानाय घांसपा ती बॉक्सां आनी आतां ते मेस्त्री आमगेलो धाडायता शीत कोता. मेस्त्री कितें धाडायता जायना तुवें काल सांग, काल लागला मरे तूं धाडा, आयज पासून जायना काम तुगेलें. आ मेस्त्र्याक तिरू सामको ना जालें तुगे घासून जालें रे. आतां आतां आमगे लजी अकल तें हांव लगी अकल तें म्हाका सांगता व्हडलो सामको. आनी ती दोन केलें तेणें आनी आतां ती दोन मातशें ल्हान कोत्ता ती मेस्त्र ठो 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 कोता आनी कांयच ना. हा बरोबर ते तेच दाखयलो न्ही, दाखव म्हणपाक आतां खंय रे घांस मारे घांस म्हळ्यार तेका. सो आज हांवें केलोलो आमगे घरा कडेन ऊंच ड्रोन फ्लाय. सो हांव बेश्टो टेस्ट करतालो कित्याक हांवें एक न्यू न्यू बॅटरी हाडली सो ड्रोनाची. सो तेका लागून ती हांव टेस्ट करतालो, तेका लागून आतां टायम चोयतालो कितू पासून दिता. आनी हांवें तशें ते 2-3 शॉट्स काडलेले आमगे घरा कडेन वयच बेश्टे आमगे ते वाड्याचेच. हे आमगेले आमगे हिंगा हो वाडो आमगेलो. सो म्युजीक घायलें ना हांवें कित्याक म्युजिकान दुसरें कितें घायलें जाल्यार कॉपीरायट येताय. सो तेका लागून म्हाका म्युजीक घालपाक मेळ्ळो ना. आनी I hope तुमकां लायक जालें आसतलें म्हूण म्हगेले शॉर्ट्स मातशें दाखयलें तुमकां हांवें. आनी मुखार आनी आहाय चोयाय आमगे हिंगा सायडीचो व्यू. आनी ते ते मोदें फर्स्ट घर दिसता पडटा चोय ते ब्लू हेज फाटल्यान घर दिसता पडटा चोय तें म्हगे घर. आनी ती सायडीन मागीर अख्खा आमगे वाड्यांतलीं घरां. आनी मागीर चोयाय तुमी शॉर्ट्स आनी म्हाका मागीर कमेंटा सांगाय तुमकां जर तर तुमकां लायक जालें जाल्यार म्हाका लायक कराय आनी कमेंटा एक सांगाय म्हाका केशें लागलें तें तुमकां हें म्हगेलें. आनी तुमकां कोणाकू ऑर्डर बी करपा जाय जाल्यार तुमगे कोण केसलें शूट काडपा जाय जाल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट केल्यार जाता. आनी कॉन्टेक्ट नंबर आज हांव म्हगेलो डिस्क्रिप्शनाक घातलो. सो तुमी ऑर्डर कराय कोणाकू जाय जाल्यार. ओके सॉरी हांवें थिंगा चुकोन सगळें ऑर्डर म्हणून बूक कराय तुमकां कोणाकू जाय जाल्यार आनी त्या कॉन्टेक्ट नंबराचेर म्हाका कॉन्टेक्ट कराय. सो आतां आमी ते खेळटाय घरा कडेन पेनाल्टी मान बिस्त्यो स्लो आनी आतां आमी चलत ती साडन देत चलता एक स्टेप मान खेळटाय आमी. आतां किपर आमी गेलो किपरान काडली आमगे साडन आतां ही लास्ट ही ड्रॉल जाल्यार टॉस. आडायल तेणे गेली इथे हिंगा आतां आमगेली चलता गेम आनी ते आमगेली येयली बॉल घालो आमकां खेळटा म्हूण. निगे निगेलो तूं मुगे झाड बी मोड पण दाखयत तुमकां. ते झाड मोडल्यान तशें म्हणटास एगे सयला बेगीन कट. ए म्हाका बॉल बाय कोण दोला मार्केर येता न्ही बॉल हाडूं म्हाका कसो पडटा ते. आ रा मग चड एम्पायर हा रा चड एम्पायर हा. ए रिमा रिमा ओ गोल कितें ओ गोल कितें रिप्ले रिप्ले. आतां म्हाका लागून रिप्ले चोरपाक पडली हांव कडेन ना एड येयलो न्ही रे. आतां जाल्यार गोल. आतां कोण भायर पडलो म्हाका खबर ना. जालें ना रे. आनी हांव ते आमगेलो रुल्स कोण पिडार रावता तो भायर बसून रावपाचो हाडले बॉल हाडून आनी जिखत तो खेळत रावपाचो. केदो जिखत तो चोय ते कोण जिखत तो. साडान दवर रे ही सेकंड मागीर फर्स्ट आतां मारो पडलो ना रे आतां मारलो तो आनी ते साडान मारलोली. आनी आमगे हिंगा आनी एक सेकंड रूल म्हळ्यार दोनी सायडान आनी मागीर टॉस. हे ना जाल्यार भायर मारीत रावता दोगांयनी हे दोगांयनी दोडांनी. आतां सेकंड सायडान चलत तेंगेले आमगे रूल जायते. आनी हो गोल जालो काबार काबार हात मुगे लोट्टान गोल. गोल. की जालें तें सांगू की जालें तें सांग तांकां. आतां बॉल हाडूं कोण वचनाय तो तेश गेलो. सो आतां हांव आतां येयला जेवपाक आनी आमगे जेवणाचो आयज शीत आनी कोकोन दूद आहा. कोंकण कोण म्हणटाय ही आनी आनी पासून आहा आंकवार कोडे आहा आनी नुस्त्या पासून आहा थिंग भाजलोले बट ते म्हाका नाका म्हूण हांव इतलें घेवन येयला हेंच घेवन येयला म्हाका हेंच पुरो म्हूण. सो आतां हांव जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो थंय आतां हांव जेवन बी येयलो आनी आतां आमगेलें जालें वचपाचें न्हिदपाक. आनी आजे थोडेशे ड्रोन शॉट्स घायले म्हगेले हेजेर हांवें काडलोले दिसता घरा उंच आमगे तो भायलो व्यू आहा थंय तोच घायलो तुमकां हांवें. सो तुमकां लायक जाला आसतो लायक जालें जाल्यार मातशें सांगाय म्हाका लायक जालें जाल्यार जालें म्हूण कितें तें. आनी कोणाकू वेडिंगां वो आनी कसलें शूट काडपाचो ड्रोन शूट फोटोग्राफी विडियोग्राफी करपा जाय जाल्यार कॉन्टेक्ट केल्यार जाता म्हाका. आनी आमगेलो आयज डिस्क्रिप्शनान नंबर घातलो. आनी प्लीज कोणाक अशें करून ऑर्डर दिवपाक कितें विचारपा जाय जाल्यार प्लीज घालय ना जाल्यार मागीर दिसता चड अशें करून फोन मारताय खबर घेवपाक अशें करून माराय बट तेश करून सात दिसा 5-15 बीन फोन काडपासून आनी सजमता तुमकां सजमत आसता म्हूण. आनी हो व्हिडियो काबार करता. आनी जर जर तुमकां आमगेलो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक करात आनी चॅनलाचेर जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करात. सो मेळया next video. Till then be safe and ride safe. Tata bye bye good night.